शेनवारा कुडचड्यार गोवा युवा संवाद येवजणेच्या फॉर्माचे वाटप रवींद्र भवन कुडचडे हांगसर आमदार निलेश काब्राल हांच्या हस्तुकी झाले. सुमार 250 भुरग्यांक फॉर्मा वाटली आनी 200 भुरग्यांची नावा नोंद करून घेतल्या. तरणाट्यांनी ह्या येवजणेचो दुरुपयोग करचो न्हय अशी मागणी कुडचडेचे आमदार निलेश काब्राल हांणी केल्या. तशेंच मुरगावा आनी वास्कोय आयतारा युवा संवाद येवजणेची फॉर्मा वाटली. ह्या वेळार मंत्री मिलिंद नायक आनी आमदार कार्लोस आल्मेदा हजर आशिल्ले. आरडीएक्स खातीर कुडचडेच्यान सुमेश देसाय आनी वास्कोच्यान जॉन डिसिल्वा. आज मोर देन 250 फॉर्मां आमी डिस्ट्रिब्युशन केल्या, प्लस आमी ऑलमोस्ट आनी 200 भुरग्यांची नांवां भरून घेतली सो दॅट वी कॅन गिव्ह देम द फॉर्म्स. आज जी स्कीम जी फ्री 3G आनी 3GB इंटरनेट आनी 100 कॉल्स फ्री मंथली, एक बरो रिस्पॉन्स आमच्या कुडचड्यार मेवलो. हांव बाबा लक्ष्मीकांत पार्सेकराक देव बरें करूं म्हणटा की भुरग्यांची खंय तरी तेणी जाणावणी घेतली आनी रिक्वायरमेंट घेतलो आनी एक बरी स्कीम फुडल्या आमचे पिढयेक. हांव इतले भुरग्यां कडेन मागलें हांवें की डोंट मिसयूज इट, यूज इट फॉर द पर्पज. आनी भुरगीं जी आसा, कित्याक आज टुडे फॉर एनी एग्जामिनेशन ऑर एनीथींग इन द स्कूल दे रिक्वायर टू रिफर टू द इंटरनेट इवन दो दे हॅव द बुक्स. तेन्ना आज आमी हो प्रोग्राम केल्लो आसा आनी इतलो रिस्पॉन्स आमकां बरो मेवलो. तेन्ना हांव कुडचड्या भुरग्यां कडेन हांव मागतां की जे कोणें घेवना ते मागीर ऑफिसान येवन आपणाचे आधार कार्डाचे दिवचे आनी उरलेली फॉर्मां घेवची. आज जी कोणाक फॉर्मां दिल्या तेंचे फाटल्यान नंबर आसा जे सेंटर वोडोफोनान जे ऑथोरायज केल्ले आसा. सो भुरग्यांनी वचून ते दिवपाचे आनी विदीन 6-7 डेज दे विल गेट अ एक्टिवेटेड सीम कार्ड वीच दे कॅन यूज एज कॉलिंग डेटा फॉर कॉलिंग फॉर 100 कॉल्स फ्री पर मंथ अँड दे कॅन ऑल्सो यूज फॉर 3GB नेटवर्क ऑन 3G. सो इट इज अ व्हेरी गुड स्कीम गव्हर्नमेंटान केला, तेन्ना सगळ्यांनी हेचो लाभ घेवचो. चडशे पेरंट्स आसात ते खुबशे गरीब आसतात आनी तेंचे खातीर 300-400 रुपयाचे पॅक घालपाक जायना. त्या खातीर हे जे आसा ते आमकां इंटरनेट थ्रू आमकां कितें ब्रावजींग करपाक मेळटलें, कितें दिल्लें आसतलें तें आमकां यूज करपाक मेळटलें. आनी इवन 100 मिनिट्स आसा ते आमकां जर कितें प्रॉब्लेम आसा जाल्यार आमकां आमच्या फ्रेंड्सांक फोन मारून कितें गरजेचें आमकां उलोवपाक मेळटलें. गोवा युवा संवाद ही जी स्कीम आसा ती गोवर्मेंटान आमचे असले भुरग्यां खातीर काडली. हें नेट आमकां सगळ्यांक खूब युजाक पडपाचें आसा आनी थँक्स टू गोवा गोवर्मेंट जी हांवें आमकां ही स्कीम दिल्ली आसा. This is a nice scheme of government of Goa. They should not misuse it, otherwise it will earn a bad name to the government also. Government is trying to help all the youths to empower themselves. They can use internet, they can use this talk time to gain more knowledge. They can have this talk time used to get in touch with all their friends, share the knowledge that they get from this internet and be in touch with everybody. Also misuse jaucho nu ase taanyat swata dakhal ghevchi. Hi amchi yuva samvad जी स्कीम आसा ही स्कीम आतां आमी युवांक टार्गेट केल्ली आसा आनी हें टार्गेट करता आसतना हे भुरग्यांचे कितें बरें जातलें, बरें करपाक जाय हेंच मनान धरून ही स्कीम आमचे ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र भाई मोदीचे कॅशलेस जी आसा आमी डिजिटल आमचे हें आसा रेवल्युशन तो करपाक सोदता तेजो एक भाग म्हणून आमचे ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर श्री लक्ष्मीकांतजी पार्सेकर जशें आमचे आदले चीफ मिनिस्टर आनी आतांचे आमचे रक्षामंत्री श्री मनोहर भाई पर्रीकर आनी आमचे भारतीय जनता पार्टी इन अ होल हे सगळ्यांनी मेळून ही आमची युवा लागून ही स्कीम आमी आयज हांगासर जो उक्तावण केलेलो आसा ह्या स्किमेचो भरपूर आनी बरे पैकी फायदो आमच्या युवांनी घेवचो. 100% सरकाराची योजना तुमकां कोणाक काय काळजी घेवपाची गरज ना. एक्च्युअल तेचे कितें बेनिफीट आसा ते म्हाकाय सांगूंक खबर ना, तेंच्यांनी सांगलेले आसा. पूण तुमी ते बेनिफीट घेवचे प्रत्येक भुरग्यांचो 16 वर्सां वयर 30 पर्यंत आनी शिक्षणाच्या कामाक चड करून घेवचे. शिक्षणाच्या कामाक तुमी चड करून घेतले जाल्यार तुमकां कितें इन्फॉर्मेशन तरी खातीर लागता जाय पडटा शिक्षणाच्या बाबतींत, थंय तुमकां बऱ्या पैकी तेचे बेनिफीट जातले. दीस इज अ व्हेरी गूड स्कीम. Procedure wise also the scheme requires only a Aadhaar certificate, and if it is of Goa certificate address then you don't need any other certificate, only Goa's certificate Aadhaar is required. Otherwise if the Aadhaar address is outside Goa then you need a bona fide or residence proof from the authorities. So I request all the students to take good use of this scheme to access the information and make good use of it for their educational purpose.